आयज एकूच विचार म्हज्या मनान आसा, कित्याक सामको एक उत्कंठा निर्माण जाल्या की आर्टेमिस प्रोजेक्टांतले दुसरो जो टप्पो आशिल्लो आर्टेमिस 2 नासाचो, अमेरिकन स्पेस रिसर्च ऑर्गनायझेशन नासा जें आसा तातूंतली दुसरी मोहीम आर्टेमिस 2 आनी तातूंतल्यान जे स्पेसक्राफ्ट अवकाशयान जेका आमी म्हणटात ते ओरायन ताणी एक भोंवडी काडली चंद्रा भोंवतणी आनी आतां तें येवपाच्या वाटेर आसा. आतांच तुमी सगळ्यांनी जर एंड्रॉयड मोबायलाचेर जर नासाचें ॲप डावनलोड केलां आसत, जें गुगल प्लेन वचून तुमकां फुकट डावनलोड करूंक मेळटा आनी नासाचे सगळे प्रोजेक्ट्स बी ताचेर पळोवपाक तुमकां मेळटा, जाल्यार ते नासाच्या ॲप्साचेर ह्या अवकाशयानाचो पृथ्वीचेर प्रक्षेपण जायत सावन आतां मेरेनचो प्रवास कसो जालो, कितलो जालो हेंय पळोवपाक मेळटा. आनी ह्या ओरायन अंतराळ यानान स्पेसक्राफ्टा भितर जें जें कितें चलता, तांचो कंट्रोल पॅनेल, तांची बसपाची वेवस्था आनी तांचें सगळें जें काम चलता तेंय पळोवपाक आमकां व्हिडिओचेर मेळटा. आनी रनिंग कॉमेंट्री जी आसता तांच्या तज्ञांची नासाच्या कंट्रोल सेंटरांतली तीय पळोवपाक मेळटा. आनी इतलें पळोवन खरें म्हणजे आमकां बरें दिसता की हें विज्ञान तंत्रज्ञान आतां खरेंच गोंयान कित्याक ना, गोंयान ताचो इतलो सिरियसली लोक कित्याक विचार करना. आतां खूब म्हाका तरी दिसना कितले विद्यार्थी, कितले आतां इंजिनियरींगचे स्टुडंट्स बी हे बाट पळयत बसले आसतले की केन्ना हें यान आतां पृथ्वीच्या वातावरणान सरतलें 24,000 मैल किलोमिटर. कित्याक हें सगळें आतां गणीत जें आसा, अमेरिकेन मॅट्रीक सिस्टीम ना, तांकां अजुनूय खूब हौस आसा, ते अजुनूय थंय फूट, पावंड, मायल्स, फॉरलॉंग बी तसले सगळे यूज करता. आनी आमकां ताका लागून मल्टिप्लिकेशन बी करपाक त्रास जाता, कित्याक एक मायल म्हळ्यार 1600 मिटर ते गणीत मांडपाकय त्रास जाता. म्हणजे 24,000 किलोमिटर ह्या वेगान तें यान आतां अवकाशयान पृथ्वीच्या वातावरणान फोकाणांनी तें यान भितर जेन्ना घुसतलें, भंय दिसता इतलोच एक तरीचो हुस्को कसो जाता खंयच्याय सायंटिस्टाक, कंट्रोल सेंटराक आनी ते भितरल्या तांच्या अंतराळवीरांकय हो हुस्को आसतलोच की तांची हीट शिल्ड जी आसा, यानाची हीट शिल्ड आसता, की पृथ्वीच्या वातावरणा कडेन फ्रिक्शन जावन, घर्शण जावन ते एका एंगलांतल्यान जेन्ना भितर सरता चंद्रावेल्यान परततकीच. आतां तें हांवेंच चॅक केलां ते प्रमाणे कांय मिनटां पयलीं आतां जालें हांगा 6 जावन गेलीं, 6 जावन 32 मिनटां, 6 जावन 30 मिनटांनी हांवें चॅक केलें तांचें टोटल डिस्टन्स. तेन्ना हाजे पृथ्वी पासून ते 74,000 किलोमिटराचेर आशिल्लें. आनीक तांचो ओरायन स्पेसक्राफ्टाचो स्पीड जो आशिल्लो तो 4,000 मैल क्रॉस जाल्लो, म्हणजे जवळ जवळ 6,500 किलोमिटर एका तासाक, म्हणजे 60 सेकंद एका मिनटाक आसता आनी 60 मिनटां एका वराक आसता. म्हणटकीच आमी अशें धरून जाता की मिनटाक 100 किलोमिटर इतल्या फास्ट, इतल्या वेगान हें यान पृथ्वीच्या दिशेन आतां भायर सरलां पृथ्वीचेर पावपाक. तांच्या हिशेबान 10 तारखेक आनी आमच्या हिशेबान 11 तारखेक तो स्प्लॅश डावन जातलो. आतां तो स्प्लॅश डावन म्हणजे कसो, जाल्यार सगळ्यान तांचो जीव घेणो टप्पो आसा तो, आनी सगळ्याचे स्वास रोखून धरपी टप्पो आसा तो. पृथ्वीच्या वातावरणान स्पर्श केल्या उपरांत मागीर हीट शिल्ड आहा ती एक्टिवेट जावची पडटली तांची. म्हणजे तेन्ना टेम्परेचर ताजें इतलें वाडटा भायल्या ताच्या कवचाचें किंवा शिल्डाचें, ते 3.5 ते 4,000 डिग्री पर्यंत वता, सेल्सियस डिग्रीन आमी मेजतात ते. म्हणजे मनशाच्या बॉडीचे टेम्परेचर 37 डिग्री, ते 100 डिग्री उदक आमचें उकळटा आनी वाफ जाता. जाल्यार तुमी विचार करूंक शकता की 3,500 ते 4,000 डिग्री इतले आतां भायल्यान टेम्परेचर तांच्या ह्या कवचाचे, हीट शिल्डाचे आसतले, आनी तरी सुद्दां तांची यंत्रणा जी आसता भितरली ती तांकां 25 डिग्री टेम्परेचर दवरपाचो प्रयत्न करतली भयंकर, आनी ती तशी दवरतली. म्हणजे कितलें सायन्स एडवान्स जाल्लें आसात ते पळयात. आतां हे सगळें भारतांनी बी हे हीट शिल्ड बी केल्ले आसात, पूण भितर प्रवासी नाशिल्ले, अंतराळवीर कोण नाशिल्ले. अपोलो मोहीम बी जाली तातूंत बी हे हीट शिल्ड यूज केल्ले. पूण आतां जे आसात ते 4 अंतराळवीर जे भितर आसात ओरायन स्पेसक्राफ्टा भितर, तांकां ती कांय मिनटां आसता ती सामकी म्हणजे जीव घेणी कशी आसतली ती प्रतीक्षा करपाची. आनी तें सगळेंच आतां सुनीता विल्यम्स सुद्दां आयली तेन्नाय बी तांचें जे स्पेसक्राफ्ट आशिल्लें तांकांय बी, शटल जें आशिल्लें तांकांय बी हे सगळें हातूंतल्यान वच्चें पडलां. पूण ती पृथ्वीचेर सामक्या लागींच्या म्हणजे 700-800 किलोमिटर इतल्याच स्पेस स्टेशना वयल्यान आयिल्ली. आनी हे आतां पृथ्वीच्या अंतराळाच्या भायर म्हणटा तशें एटमॉस्फियराच्या भायर निर्वात म्हणजे व्हॅक्यूम स्टेटींतल्यान जवळ जवळ हे अवकाशयान
ओरायन म्हणटा ते अमेरिकेन आयच्या वेळे प्रमाण आनी आमी आमच्या घड्याळ मुखार आसा आनी त्या घड्याळी प्रमाणे आमी म्हाका सुद्दां आतां हें प्रक्षेपण पळयतलो जाल्यार आतां तें दिसचें ना. आतां म्हाका सकाळीं 4 पासून ते लावन बसचो पडटलो टेलिव्हिजन किंवा मोबायलाचेर युट्यूबाचेर जे प्रक्षेपण लायव्ह ट्रान्समिशन स्प्लॅश डावन किंवा तांचे जे पृथ्वीचेर परतप आसा ओरायन स्पेस क्राफ्टाचें ते म्हाका आतां सकाळीं 4 सुरू जातले तांची कॉमेंट्री आनी 5:37 ते आमच्या दर्यान जे प्रशांत महासागर अशें ताका मराठीन कोणें तरी नांव दिलां पॅसिफीक ओशन तातूंत तो स्प्लॅश डावन जातलो आनी तो जागो थरयल्लोच आसता तांचो प्री प्रोग्राम्ड आसता. हांगा थंय 1-2 किलोमिटर फरक पडूंक शकता पूण थंयच तांचे सगळे ती जहाजां बी शिप्स बी आसतले तांकां उखलपाक थंयच्यान क्रेनीन ते मागीर ओरायन स्पेस क्राफ्ट वयर काडपा खातीर आनी क्वॉरंटायनान तांकां धाडपाक. कित्याक खंयच्याय भायल्या वातावरणांतल्यान अंतराळवीर जेन्ना येतात तेन्ना कसलेच तरेचें तांकां इन्फेक्शन किंवा कितें आसूंक जायना म्हूण खबरदारी घेवची पडटा. तांकां क्वॉरंटायनान दवरून बारीकसाणेन तांची स्टेबिलायज जातासर ते पृथ्वीच्या गुरुत्वाकर्शणान कित्याक झिरो ग्रॅविटींतल्यान ते आतां अर्थ ग्रॅविटी म्हणजे आमची नॉर्मल ग्रॅविटी आसा त्या ग्रॅविटीन ते येतात. हे ग्रॅविटी डिफरन्स आनी बाकीचे तांचे सगळे मेटाबॉलीक एक्टिविटी फिजियोलॉजिकल ब्लड प्रेशर बी टेम्परेचर सगळे सेटल जावचे पडटले आनी तांकां कसलेंच दुयेंस ना कितेंच ना हें सगळें तपासून मागीर कांय दीस तांचे ते क्वॉरंटायनान गेल्या उपरांत तांकां वचपाक मेळटलें आनी मागीरच आमकां डिटेल तांचे कडच्यान खुबश्यो मुलाखती बी घेतकीच कळटल्यो. तो पर्यंत ते स्टेबिलायझेशनचो पिरियड कितलो आसा तो हांव सांगूंक शकना आनी त्या खातीर एकदमच ते थोडे बायट्स जरी दिले तरी सुद्दां तांचे फोटो बिटो आयले तरी ते उलोवंक शकनात चड आनी तांकां रोखडेच भितर ट्रान्सफर करतले. म्हणून आमकां आतां सगळ्यांकच म्हणजे आतां तुमी लक्षांत घेयात की खंयच जगान भितर तांचे खातीर प्रेयर्स किंवा कसल्याय तरेची रिच्युअल्स बी अशें कोणेंच करूंक ना. कित्याक सायन्स टॅक्नॉलॉजीन तुमकांय कल्पना आसतली की केन्ना केन्ना भारताची रॉकेटाय फेल जाल्ली आसतात. ती जाजटोणां करून बी कोणें फेल केली अशें ना. 1-2 कितें तरी इंजीन मिस्टेक्स आसल्यो किंवा खंय तरी सर्किटान बिगाड जालो जाल्यार ती यान मागीर कोसळटात ती आनी दर्यान पडटात आनी 600-700 कोटी रुपया आमच्या उदकान वतात. अशें जाल्लें आसा. सॅटेलायट लॉन्च करता आसतना आमचे सॅटेलायटी कोट्यांनी रुपयाचे अशेंच ताजो भस्म जाल्लें आसा. ताका उपाय नासता कारण सायन्स टॅक्नॉलॉजी लोकांनी लक्षांत घेवपाक जाय की तुमच्या हातान जें कितें आसा तो मागीर प्रेशर कुकर आसूं टेलिव्हिजन सेट आसूं तुमची गाडी आसूं 2 व्हिलर आसूं 4 व्हिलर आसूं खंयच्या ब्रँडाची गाडी आसूं कितें आसूं न्ही आजू बाजूक तुमच्या पांयात जें कितें बॉल पेन सुद्दां हातान तुमच्या आसा आनी चश्मो सुद्दां आसा. खंयचेय सायन्स टॅक्नॉलॉजींतल्यान तयार जाल्ली वस्तू जी आसा ताजेर खूब रिसर्च जाल्लो आसा. खुबसो रिसर्च फेल जाल्लो आसा आनी जो रिसर्च सक्सेसफूल जाल्लो आसा ताजेच प्रॉडक्ट आयज आमी तुमी वापरतात. म्हणटकीच आमकां जाणून घेवपाची गरज आसा की खंयच्याच अंधश्रद्धाळू पद्दतीन अमेरिकेन कोण होम यज्ञ याग प्रार्थना प्रेयर्स बी अशें करूंक बसूंक ना. लोकांक कल्पना आसा वायट कितें जालें जाल्यार अंतराळांतूच तांचो गोबोर जातलो भस्म जातलें ताका उपाय ना. अशें कितें जर दुर्घटना जाली आतां कांयच उपाय ना ताका. शास्त्रज्ञांनी सगळे तांकां वाचोवपाचे प्रयत्न शिल्ड बिल्ड करून भायर टॅक्नॉलॉजी केल्ली आसा पूण टॅक्नॉलॉजी कितली जाली जाल्यार टॅक्नॉलॉजी आनी मनीस हातूंत फरक आसा. टॅक्नॉलॉजीक मेंदू नासता. खंय तरी एखादो डिफेक्ट उरलो किंवा एक उल्का जर आतां येवन आपटली जाल्यार ते हीट स्ट्रिटाचेर बुराक पडटलो ताका यानाकय बुराक पडूंक शकता. पृथ्वीच्या वातावरणान एखादी उल्का जर आदळी यानाचेर येतना जाल्यार कितेंय जावंक शकता एक्सिडेंट. म्हणून टेक्निकली स्पिकींग सुद्दां म्हाका ना जाल्यार एक सायंटिस्ट म्हणून मातसो हुस्को जालो ज्या पद्दतीन एक ओ रिंग म्हणटा ती एक इन्सुलेशन रिंग आसता याना हाज्या स्पेस शटलाच्या भायर त्या ओ रिंगाच्या गडबडीक लागून स्पेस शटलान भस्म जालें आनी कल्पना चावलाचो मृत्यू जालो हे तुमकां कल्पना आसतली. अंतराळवीर भारतांतली पयलींची पंजाबची ती एक दुर्दैवी घटना आशिल्ली आनी ते सगळे कुडके बी सकयल पडिल्ले सगळे प्रक्षेपण लोकांनी पळोवन हळहळ्यात सगळे. आतां हे 4 अंतराळवीर जीव मुठीन घेवन म्हणटा तशें ते तंत्रज्ञानाच्या भरवशाचेर. आतां तातूंतले कोण कोण खंयचो धर्म आसा ज्यू खंय कोण आसा क्रिश्चन प्रोटेस्टंट कॅथलीक म्हाका खबर ना तांणी कांय सांगूंक ना. पूण तांचो जर खंय ना खंय प्रार्थना मनांतल्या मनान ते करता आसतले. भावार्थ आसताच प्रत्येकाक सायंटिस्ट म्हळ्यार मनीसच. म्हणून जी श्रद्धा किंवा हें आसा ताका कांय आडमेळ असो खंयच ना कोणाकय प्रार्थना करपाक. कित्याक आमी कितलेय जाले जाल्यार सायंटिस्ट जावं नॉन सायंटिस्ट जावं कॉमन मनीस जावं कोणीय जावं एक जर मोन जात जर सोडली सुकणीं सोडली आनी जनावरां सुणीं माजरां घोडे गायी कावळे बदकां ही कबुतरां सोडली जाल्यार मनीस जो जन्माक आयला तो कितें तरी अस्तित्व खंय तरी
एका सुपिरियर शक्तीचें आसा हे धरूनच चल्ला. मागीर तुमी कसलेंय नांव ताका दियात, देव, देवता, देवी, मागीर कितेंय म्हणात ताका, होली फादर म्हणात आनी अल्ला म्हणात, कितेंय म्हणात. पूण खंय तरी ह्या जर आतां शक्तीची जर खरोखरच इच्छा आसत की हें संशोधन चलचें फुडेंच, वैज्ञानिकांक एक तांणी संदी दिल्ली आसा, आमच्या हातान एक उत्क्रांतीन संदी दिल्ली आसा. म्हणूनच अजुनूय बी 3 लाख वर्सां आमी ह्या गिऱ्याचेर आमचें अस्तित्व आसा. नाल्यार आमी एकमेकांक खावन उडोवपाचे, सगळे काबार करून उडोवपाचे. महायुद्धां आयली गेली, लोकांनी एकमेकांक मारले, परते मागीर सगळे जपान सारकी जी राष्ट्र आसात ती गोबरांतल्यान उबी रावली. जर्मनीचो गोबरूच जाल्लो. पूण आयज तुमकां कल्पना आसा 2 कुडके जाल्ले जर्मनीचे, एक जर्मनी जाली आनी जर्मनी आज व्हडल्या आतां पयल्या 3 जगांतल्या राष्ट्रांन आज समर्थपणान उबी आसा. तशेंच आमच्या मनीस जातींतय बी एक भावार्थ किंवा श्रद्धा आसतलीच. पूण भारतान ज्या पद्दतीन मुहूर्त पळोवन सगळें करपाचें बी आहा, तशें नासाचें बी किंवा मुहूर्त बिहूर्त पळोवन आनी भारताच्या भायर कोण तसलीं कामां कांय करना. मुहूर्त पळोवन नाल्ल पडून बिडून तें आहा तें आमकांच लागता तें सगळ्या तरेचें. आनी ताज्या फाटल्यान संस्कृतीचोय भाग आसता. एक लोकांक दिसता की कितें तरी पुजा बिजा करून आमी हाका हात घालया बी, तो एक संस्कृतीचो भाग म्हणून लोक करतात. पूण वैज्ञानिकांक ताची व्हडलीशी गरज नासता. आमी आतां PhD करता आसतना प्रत्येक कडेन संशोधन करता आसतना असलें कांय करत ना. एक्सपेरिमेंट जर फेल जालो आमी परतो करता, रिपीट करीत रावतात आनी आमकां यश मेळटा. आमी प्रत्येक खेपेक देवाचें, देवीचें, कोणाचेंच नांव घेता अशें ना. नाजाल्यार एकूय शोध लागचो नाशिल्लो. आनी कोविडाची वॅक्सिनूय आशिल्ली ती जर प्रार्थना करीत सगळे बशिल्ले आनी कितें कितें करीत बशिल्ले जाल्यार कांयच जावचें नाशिल्लें. निमाणे शास्त्रज्ञांक खूब खटपटी करून ही वॅक्सिन सोदून काडची पडली आनी ताका लागून अब्जांनी लोकांचे जीव वाचले हें मान्य करचेंच पडटलें. ते देव देव करीत बसले जाल्यार कांयच जावचें नाशिल्लें. आमी पळयलें बी की ऑपरेशन सिंदूर मे म्हयन्यान जें जालें फाटल्या वर्सा 6, 7, 8 मे, तातूंतय बी शस्त्रां, ड्रोन, मिसायल्स, मागीर आमची सगळी सुखोई बी, राफायल बी, सगळी जेट फायटर आसा, हीच सामग्री वापरची पडली. कोणूच थंय मागीर मंत्र आनी याग यज्ञ बी करून मागीर पाकिस्तानी सैन्याक थंय नश्ट कर बी म्हणून मंत्र मार बी तसलें कांयच करूंक ना. तें कितेंच उपकारपाचें ना. युद्धाच्या भुमीचेर असलें कांयच चलना. सियाचेन आमचें आतां वयर आतां सामकें कडक थंडेन जें आमी रक्त गोठून वचपाचें अशें थंडेन आसा, थंय बी शस्त्रबळूच जाय, अस्त्रबळूच जाय. थंय असले हाका तुमकां जादू टोणाक मंत्र जारण मंत्र बी तसलें करणी फरणी कांय चलना. तें बुवा बिवा बाबा बी तसलें कांयच चलना. तांचें काम न्हयच तें. म्हणून हें विज्ञानाचें खरें सत्य आसा की लोक सगळो आयज आपले जिणे भितर मिक्सर पासून शेगडी आनी रेफ्रिजरेटर आनी फॅन आनी एअर कंडिशनिंग युनीट आनी गाडी खंयी तुमी पळयात, सायन्स टॅक्नॉलॉजी शिवाय तुमचें जावपाचेंच ना. आनी ती प्रार्थना करून प्रेयर्स म्हणून आनी कितें करून तसले हाका ताका हें करून जावना. मनशान ते स्वकश्टान प्रयत्न करून, संशोधन करून, रिसर्च करून, लॅबान हें सगळें साध्य केलां. आनी आमी कितें करतात, आज आयकलां तुमी खंय तरी की गोंयांत फाल्यां आतां हें आमचें यान जें आतां येवपाचें आसा चंद्राक आनी भोंवणी काडून ताजेर चर्चा चालू आसा. आमच्या लोकांक सगळ्या तरेचे उत्सव जाय, सगळ्या तरेचे तांकां धार्मीक कार्यक्रम जाय, सगळ्या तरेचे तांकां सांस्कृतीक कार्यक्रम जाय, मनरिजवणेचे कार्यक्रम जाय. विज्ञान नाका. विज्ञान एक गुलाम कशें वापरपाचें आपणें आनी विसरपाचें. वैज्ञानिकांक आतां आमच्या सारकी कुत्रो खायना अशी परिस्थिती आहा. हांव एकलोच म्हाका दिसता हो व्हिडियो काडून आज ओरायन आमच्या आर्टेमिस 2 मोहिमेचेर आनी ओरायन स्पेस क्राफ्टाचेर उलयता आसतलो. तुमी चॅक केल्यार जाता. खंयच्याच चॅनलाचेर गोंयच्या कोंकणी जावं इंग्लीश जावं किंवा मराठी बातमी दिता त्या आयज कितेंच नासतलें हाजें. तांकां चिंताच ना. तांकां दिसता हें आमची जी साधनां आतां स्टुडियोन कॅमेरा वापरता, स्टुडियोन वेगवेगळे लायट्स वापरता, स्टुडियोन लावडस्पिकर मायक्रोफोन वापरता, स्टुडियोन एडिटींग इक्विपमेंट वापरता, हें विज्ञानांतल्यान आयलां हें सगळ्यांक खबर आहा. पूण तांकां दिसना की हें सगळें कम्युनिकेशन सेट्स आमचे आसात ते टीव्हीचे जे वेगवेगळे पात्रांव आसात आनी जे बॉसीस आसात आनी जे आतां एंकर आसात, तांकां हें तरी खबर आसपाक जाय आशिल्लें की एक इतिहासीक घटना आयज जावपाची आसा. फाल्यां सकाळीं ती आमकां भारतांत दिसतली. ती म्हणजे आतां हें ओरायन स्पेस क्राफ्ट इतल्या पयसुल्ल्यान आतां तें पृथ्वीचेर परतें येता. तातूंत 4 अंतराळवीर आसता. ताज्या बाबतीन एक बाबा उत्सुकता तयार करप गोंया भितर, एक अवेरनेस तयार करप, लोकांक भितर उमळशीक वाडोवप, ताजे बाबा व्हिडियो क्लिप्स दाखोवप. असलो एक प्री प्लॅन्ड सिस्टमॅटीक असो ऑर्गनायज प्रोग्राम तुमकां गोंयच्या एक्काय टीव्ही चॅनलाचेर दिसचो ना.
एकाय प्रायव्हेट चॅनलाचेर आनी कितलेशे इन्फ्लुएन्सर आनी कोण कोण आज आपापले चॅनल उगडून बसल्यात थंय. कांय जाण पयशे आनी सबस्क्रिप्शनूय मागतात. अशें ना जाल्यारय म्हज्या लिस्टार 100 चॅनल आसात, इन्फ्लुएन्सर आसात आनी कोण कोण म्हणून आसात, सेलिब्रिटीज आसात आनी कोण कोण म्हणून आसात. कोणाकूच ना. बाकीचे जेवण, फॅशन, फुगडी, धालो, मांडो सगळे तरेचे चालू आसा मनरिजवणेचे. पूण कोणाकूच सायन्स, टेक्नॉलॉजी, रिसर्च, सायंटिफीक रिसर्च, टेक्नॉलॉजिकल रिसर्च, स्पेस रिसर्च, मून रिसर्च कांयच आमच्या शिकिल्ल्या, सुशिक्षीत, एज्युकेटेड म्हणटा त्या आनी वेल्दिएस्ट स्टेट म्हणजे भीक लागूंक ना कोणाक गोंयांत. कोणाकूच भीक लागूंक ना. सगळे बरे गिरेस्त आसात लोक. सगळे गिरेस्त आसा. 6-7 लाख वार्षिक इन्कम आसा. म्हणटकीच आज भारत सरकारानूय डिक्लेअर केलां की टॉप मोस्ट टॅक्स पेईंग, टॅक्स भरपी जी पर्सनल इन्कम टॅक्स आसा तातूंत गोंयचो नंबर बरोच वयर लागता. इतले टॅक्स पेयर आनी इतलो टॅक्स, इन्कम टॅक्स आमी गोंयांतल्यान दितात. मागीर हें सगळें श्रीमंती आसा, गिरेस्तकाय आसा, धन आसा, ती कित्या खातीर? तुमकां जर सायन्स टॅक्नॉलॉजीचोच जर मोग नासत, तुमचे कडेन सायन्स टॅक्नॉलॉजी समजून घेवपाची आनी ती ताजेर चर्चा करपाची, तातूंत खूब खोलान इंट्रस्ट घेवपाची, अमेरिके सारकी, इंग्लंड सारकी, जपान, कोरिया सारकी, चीना सारकी, फ्रांस आनी मागीर तुका जर्मनी सारकी तुमच्या भितर जर संस्कृताय नासत जाल्यार आमी सगळे वेस्टर्नायज पद्दतीन जियोवपाक सोदतात. वेस्टर्नायज पद्दतीन आमी चिंतपाक सोदतात. खुबश्या गोंयकाराची भुरगीं नातरां बितरां आज अमेरिकेन आनी इंग्लंडान आनी खंय खंय आज थंय आतां सेटल जावन वाडल्यात. तांकांय कल्पना आसा की ते थंय वता आसतना वेगळ्या पद्दतीन गोंयकार कशे जातात. तांकांय म्युझियम, सायन्स टॅक्नॉलॉजी, स्मिथसोनियन इन्स्टिट्यूशन, नासाचें हें सगळें पळोवपाक वता. पूण हांगा येतकीच ते मागीर सामकेच बुरसटलेल्या विचारांचे कशे जातात. तांकां जाती धर्म लागता, तांकां व्रत वैकल्य सगळें लागता, तांकां सगळें लादायण्या पासून सगळें लागता. पूण हें सगळें तुमी पर्सनल वेव्हारान तुमचो धार्मीक वेव्हार करात, उत्सव करात, सगळें करात. पूण विज्ञान हो तुमचो धर्म केन्ना जातलो सार्वजनीक जिणेंतलो? सायन्स टॅक्नॉलॉजी हो तुमचो धर्म केन्ना जातलो? ताकाच लागून आज हॉस्पिटलान आनी थंय लोक वखद घेवपाक आनी उपचार घेवपाक वतात न्ही. तुमी आनी खंयच वचना. तुमी खंयच्याच धर्मगुरू हाजे कडेन आपल्याक बरो करात ह्या हातूंतल्यान, जोरांतल्यान किंवा हातूंत वचत ना. तुमी फार्मसीन वतात, वखदां घेतात. मागीर इतलो तिटकारो कित्याक? इतली एक अनास्था कित्याक ह्या गोंया भितर? म्हणजे आमी खंयच्या शेगड्यान आसा सदांच विचार करता की दिसना आमी 21व्या शेगड्यान आसा अशें दिसत ना. आतां सायन्स आनी टॅक्नॉलॉजीच्या लोकांक, आतां सायंटिस्टांक गोंयच्या जनतेन खेळगड्या परस, कलाकारां परसय तकलेर घेवपाची गरज आसा. तशें काम आसा तांचें, प्रॅक्टिकल आसा. हो कितें खेळगड्या भशेन टुर्नामेंट बी जाता तसलो प्रकार न्ही हो. सायंटिस्टांनी तुमकां बरें कॉन्ट्रिब्युशन दिल्लें आसा, सॉल्युशन दिल्लें आसा. तांकां तुमी खोटलायतात, कुशीन मारतात. एक सुद्दां तांचो दीस ना सारको तुमी हें करतात तो. आनी आयज तुमकां आतां संवसारांतली सगळ्यान व्हडली बातमी जी आसा युद्धाची न्ही, ती शांतीचीच आसा. ही बातमी तुमकां हांवें दिल्या आतां गोंयांत पयले खेपेक. आयज यूट्यूब व्हिडिओ असो जाल्लो आसा हो आयच्या तारखेक. हांव सांगता तुमकां 10 तारखेक एप्रिलाच्या. तुमकांय बी कळपाक जाय की 16 लाखाच्या गोंयांत हो व्हिडिओ काडपी हांव एकलोच आसा. सायंटिस्ट डॉक्टर नंदकुमार कामत, PhD इन मायक्रोबायोलॉजी, जाणें 23 वर्सां पोस्ट ग्रॅज्युएट लेवलचेर, डिप्लोमा आनी डिग्री लेवलचेर MPhil पर्यंत शिकयलां. 20-25 व्हडले एडवान्स टॉपीक शिकयल्यात. आनी अशा ह्या सायंटिस्टान आज हो व्हिडिओ काडून तुमकां सांगचें पडटा शिकिल्ल्या लोकांक की तुमी सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजी यू आर टेकिंग फॉर ग्रँटेड. यू हॅव नो प्रॅक्टिकल सस्टेन इंट्रस्ट इन सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजी. यू जस्ट यूज सायन्स टॅक्नॉलॉजी as your slaves. You don't care for science and scientists. You do not consider that science and technology offers you all the solutions in day-to-day life, practical life. Otherwise, you tell us what other solutions are available anywhere besides science and technology. You don't have. Ultimately, everybody goes to science and scientists only. Anything, in any field you will see. In any field where practical solution is required, whether it is building a train or constructing a building or a dam, highway or a railway line or anything, you look around and see whether it is wearing the clothes or the shoes or perfume. You just cannot point a single object which has not come out of science and technology. But you hate science and technology. You have to admit it, because you have not really thought about
what is the importance of religion in personal life and what is the importance of science in public life. I am talking only about the importance of science and technology in public life. I am least bothered about the religion in which I am born and anybody else is born. You carry out that religion, you practice that religion, you preach that religion, you do everything. But today, what has created more happiness, more security in humankind's life, man's life, मनशाच्या जिणेन सुख समृद्धी बेटे हात जोडून प्रार्थना करून येवंक ना, खंयच येवंक ना, कशीच येवंक ना. ती रिसर्च करूनच आयल्या, संशोधन करूनच आयल्या, तरातरांची पेटंट्स घेऊनच आयल्या ती. म्हणटकीच सायन्स हे सुप्रीम मानूंक जाय तुमी आनी कित्या परसय बी. बाबा बुवा हांच्या परसय सायन्स हे सुप्रीम. जेन्ना सायंटिस्टांक लोक देव कशे मानतले, खरें सांगता तुमकां हांव, तेन्नाच आमचें राष्ट्र मुखार वतलें. देव कशे मानतले तेन्ना सायंटिस्टांक लोक सगळे कडेन, राजकारण्यांक न्ही, बुवा बिवा बाबा आनी कोण धर्मगुरू आसा तांकां न्ही, तांच्या फाटल्यान धांवन न्ही. सायंटिस्टांक जेन्ना देव कशे मानतले, तांचे कडेन नॉलेज आसा, इनोव्हेशन आसा, ते शोध लायतात, संशोधन करतात. म्हणूनच आतां हे सायंटिस्ट आसा तांकां पडिल्लें नासता हाजें, ते कांय व्हडले संख्येन नात. म्हणटकीच कोण धांवतलो लोकांच्या फाटल्यान, अंधश्रद्धाळू, सुपरस्टिशियस, जातीवादी, धर्मवादी, धर्मलंड हांच्या फाटल्यान लागतो. सायंटिस्टांक अजिबात इंट्रस्ट नासता, वेळ नासता आनी प्राधान्य नासता. म्हणून ते म्हजे भशेन अशें स्पश्ट उलोवंक शकना. थोडे आसात, डॉक्टर जयंत नार्लीकर सरकार किंवा डॉक्टर नरेंद्र दत्तप्रसाद दाबोळकर असले आसात थोडे, की जे सगळे हाजो पुरस्कार करतात, की विज्ञानवादाचो, बुद्धिवादाचो, बुद्धिजीवी हाजो पुरस्कार करतात, बुद्धिप्रामाण्यवादाचो पुरस्कार करतात, सायंटिफीक टेम्पराचो, वैज्ञानीक विचारबुद्धीचो पुरस्कार करतात. आनी हांव सांगता तातूंत नवें कांयच ना. हांव भारतीय संविधानान द वॉट इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एक्सपेक्ट्स फ्रॉम मी एंड ईच वन ऑफ यू, आय एम टेलिंग यू दॅट अंडर फंडामेंटल ड्युटीज ऑफ ऑल इंडियन सिटीजन्स. One of my duty, your duty is to inculcate scientific temper and rationality. Ask questions. Just don't listen and forget or believe. Just listen and believe. Always question everything. Even Gautam Buddha said, question everything. Don't just believe because Dr. Nandakumar Kamath is now talking on this video. Question him. Question everyone. I am not the last word in anything. Nobody is the last word. We should be passionately curious. We should be inquisitive. We should question everything. We don't question even chief minister. We don't question speaker. We don't question leader of opposition. We don't question anyone. We don't question editors. We don't question so many people in so many professions. We have lost the habit of questioning, being curious, and we are becoming more and more dumb and irrational. गोंयांत तर बुद्धूपणा तर इतलो वाडत चल्ला काय उलोवपाचेंच ना. पेपरांतय तो बुद्धूपणा दिसता, चुकीच्यो बातमी आनी कितें कितें. आनी कोणी सारकें ते चूक सुदारपाक गेलो जाल्यार ते बेजार जातात सगळे. म्हणटकीर जायच अशी परिस्थिती आसा की बुद्धूपणा वाडत चल्ला. लोकांक दिसता जे खूब बडबड करता तांकां आपूण खूब हुशार म्हणून. तशें कांय ना. ते बुद्धूच उलयतात. बुद्धगिरीच चालू आसा सद्या. एका वाटेच्यान बंदुगिरी, दुसऱ्या वाटेच्यान बुद्धगिरी. कोण काय वाचत ना. कोणाच्या हातान कसली पुस्तकां दिसना. पुस्तकाचेर कसल्याच चर्चा जायना. बऱ्या पुस्तकाचेर, बऱ्या मॅगझिनाचेर, बऱ्या लेखकाचेर, बऱ्या लेखाचेर कांयच जायना. तुमी पळयात खंय कोण उलयतात, मेळटा तेन्ना बशीन मेळटा, बाजारांत मेळटा, मार्केटांत मेळटा, खंय मेळटा, सभा समारंभ कोण उलयतात जाल्यार विचारतात जाल्यार पळयात. ताका लागून आमचे कडेन नॉलेज सेंट्रीकूच सिस्टीम गोंयांत ना. इन्फॉर्मेशन सेंट्रीक आसा. लोक कितें जाल्यार धांवतात इंटरनेटार सोदपा खातीर आनी तांकां दिसता तें नॉलेज म्हणून. तशें न्हय. तें नॉलेज तशें ना. तें इन डेप्थ. तातूंत तुमकां कमांड आसूंक जाय, पकड आसूंक जाय, तातूंत प्रोफिशियन्सी आसपाक जाय. हांव अशें म्हणना की प्रत्येक गोंयच्या सुशिक्षीत कोणी हायर सेकंडरी जावं, कॉलेज लेवलचेर शिक्षण घेतिल्लो जावं, ताणें सगळें डिटेलान वचचें. स्पेस एक्सप्लोरेशन म्हणटा ती कितें, नासाचे खंयचे प्रोजेक्ट्स सद्या चालू आसात, खंयच्या हाजेर तांणी स्पेस क्राफ्ट्स धाडिल्लीं आसात, हें तुमकां सगळें डिटेलान वचपाची गरज ना. पूण म्हज्या तुमच्या जिवनांतलो, आमच्या जिणेंतलो एक खीण आसा न्ही आतां, की आतां 1 तारखेक प्रक्षेपण केल्लें हें ओरायन हें स्पेस क्राफ्ट यशस्वीपणान
मॉडर्न टॅक्नॉलॉजी वापरून आनी सगळें तांणी लायव्ह केलां ट्रान्समिशन हें लक्षांत दवरात. हें आमकां अपोलोच्या वेळारांतलें कांय नाशिल्लें, ती टॅक्नॉलॉजीच नाशिल्ली. आतां सगळें लायव्ह आमकां ते सगळें भितर ओरायन स्पेसक्राफ्टान कितें करता तें आमकां डिटेलान दिसतालें. 24 वरां आमकां ताजी व्हिडिओ क्लिप्स मेळटाली. थोडो प्रायवेट तांचो मेंटेनन्साचो पार्ट सोडलो जाल्यार म्हाका दिसता 18 ते 20 वरां आमकां चंद्रा भोंवती तांणी भोंवणी मारून आयले पर्यंत सगळें अजुनूय बी तांचें भितर जें काम चल्लां पृथ्वीचेर येवच्या पयलीं सगळें फायन ट्युनिंग करपाचें तेंय पळोवंक मेळटात. म्हणजे जणू काय आमीच जनेलांतल्यान तांचे कडेन ते आनंद पळयतात कशें. इतली टॅक्नॉलॉजी मुखार पावली. केदी एक्सायटमेंट जांकां भुरगीं आसात शाळेन वचपी, हायर सेकंडरीन वचपी, कॉलेजीन वचपी, जांकां नातरां आसात शाळेन वचपी, हायर सेकंडरीन वचपी, तांची काकूट दिसता की तुमी खरोखरच आतां तुमच्या नातरांक पणतुरांक बी आयज बसयतले फाल्यां सकाळीं टीव्हीच्या मुखार किंवा दाखोवपाक टॅबलेट लॅपटॉप कित्याचेरूय बी बाबानो हें पळयात म्हणून. एक दीस तुमच्याय लायफान येतलो, तुमकांय बी अशाच तरेन एस्ट्रॉनॉट जावपाची संदी आसतली भारतांतल्यान वचून, किंवा भारताचेच एस्ट्रॉनॉट म्हणून तुमी चंद्राचेर मंगळाचेर वचूंक शकतात. असलीं सपनां आमच्या जाणटेल्यांनी आवय बापायनी जे 40 वर्सां वयले आसा तांकां सांगता हांव. 40 वर्सां वयले जे आवय बापूय आसा आनी 60-70 वर्सां वयले जे आजे आसा आनी 90 वर्सां वयले जे पणजे आसात, पणज्यो आसात, ह्या पिळग्यांक हांव सांगूंक सोदतां की हें तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक नातरांक आनी पणतुरांक फाल्यां सकाळीं जर बसोवंक ना तांकां टीव्हीच्या किंवा हाज्या मुखार हें पळयात म्हणून. आतां हें कशें ओरायन पृथ्वीच्या वातावरणांतल्यान दर्यान आतां देंवतलें पॅराशूट लावन आनीक मागीर तांकां कशें वयर काडटलें आनीक मागीर कितें जाता तें तुमी सगळें एक्सायटमेंट ती पळयात. विथ रनिंग कॉमेंट्री ऑफ नासा एक्सपर्ट्स अशें जर जायत. आनी आमचे शिक्षक खंय आसात, आमचे सायन्साचे टिचर्स खंय आसात, एकल्याचें खंयच म्हाका कोणेच इतले बातमी येतात अशें जालें तशें जालें हें केलें प्रोग्राम ते कोणेच बाबा थंय आर्टेमिस 2च्या बाबतींत कितें तरी एक प्रोजेक्ट केला खंयच्या हायस्कुलान, हायर सेकंडरी स्कुलान, कॉलेजीन, गोवा युनिवर्सिटीन खंयचे कडेन कांयच ना. कसलोच इनिशिएटीव सायन्स टीचर, फिजिक्स टीचर, मॅथ्स टीचर, बायोलॉजी टीचर कोणेच घेतिल्लो ना. सायन्स जनरल टीचर आसूं कोणीय आसूं. जे गोल्ड मेडलिस्ट सुद्दां खूब जाण आसात MSc BSc मेळयले, तांणी परवा करूंकच ना, तांकां पडिल्लेंच ना कांय. कितें तरी एक स्पर्धा बिर्धा आसा जाल्यार गोश्ट वेगळी. एज्युकेशन डिपार्टमेंट, सायन्स टॅक्नॉलॉजी डिपार्टमेंट स्पर्धा घेवन प्रायज बी दवरताले, धांवतात सगळे आर्टेमिस 2 बी सगळे शिकपाक आनी करपाक. म्हणजे आज अशें प्रत्येक कडेन अशें कितें तरी दिल्यारच आमी करतली अशी प्रवृत्ती जाल्या. ती भयानक आसा, ती वायट आसा. ती गोंय काबार करतली. तुमी अपेक्षाच करूं नाका. तुमी अपेक्षाच करूं नाका की ऑटोमॅटिकली भुरगीं नातरां तुमची पणतुरां इन्स्पायर जातली म्हणून. तें इन्स्पिरेशन तुमचे कडेन येवंक जाय, आवय बापाय कडच्यान येवंक जाय. तुमी व्हडले शिकिल्ले नासत, पूण तुमी आतां तुमच्या भुरग्यांक हें दवरात, आतां व्हिडिओ तांकां दाखयात. तांकां कोंकणी जर बरी येता आयकुपाक आनी समजुपाक. तांकां सांगात, हो पळय लांब केंसाचो जाणटेलो 67 इयर्स रिटायर्ड गोवा युनिवर्सिटींतलो डॉक्टर नंदकुमार कामत, ताजो व्हिडिओ तो कितलो आतां रोखठोक उलयता तो पळयात. आनी जांकां समजूत आसा अशी 10 वर्सांची 12, 14, 16, 18, 20, 22 जी भुरगीं आज आसात ती सायन्स स्टुडंट आसूं, कॉमर्स आसूं, आर्ट्स स्टुडंट आसूं, मॅनेजमेंट आसूं, कोणीय आसूं, लॉ, मेडिसीन, डेंटिस्ट्री, तांच्या उजीर हो व्हिडिओ दाखयात. तांकां विचारात तुमकां इंट्रस्ट ना काय म्हणून. हें आतां ओरायन स्पेसक्राफ्ट जे पृथ्वीच्या वातावरणांतल्यान मागीर पॅसिफीक ओशनान आतां तें स्प्लॅश डावन जातलो तें पळोवपान लायव्ह ट्रान्समिशन जशें तुमी क्रिकेटीची वर्ल्ड कप आनी कितें कितें रनिंग कॉमेंट्री पळयतात तशी पळोवपान तुमकां इंट्रस्ट ना काय म्हणून, जाल्यार तांकां हें कळपाक जाय की द मोस्ट इम्पॉर्टंट हिस्टॉरीक मोमेंट इन देयर लायफ, रियल टायम मोमेंट, रियल टायम लिव्हींग मोमेंट दे वील मिस. तांकां केन्ना तरी 20-30 वर्सांनी आपल्या भुरग्यांक नातरांक सांगपाची संदी आसा. फाल्यां सकाळीं 5-7 तुमी हें ट्रान्समिशन पळयात. 4च्यान सुरू जाता, सकाळीं 4 पासून तुमी नासाचो टीव्ही आनी युट्यूबाचेर खुबशे व्हिडिओ तुमकां मेळटले. हजारांनी चॅनल्स आसात. कितल्याशाच कंट्रीनी आमच्या परस मुखावेलें काम चल्लां आनी आमी मात सामके 16-17 सेंच्युरी भशेन गोंयांत हांगा पडिल्ले आसात. खूब वायट. आनी कोणाकच कसलीच पर्वा ना म्हाका सोडून तरी. विचार करात तुमी हे व्हिडिओ पळयल्या उपरांत एक 5 मिनटां थंड तकली, मागीर कळटलें तुमकां हांव कितलें म्हत्वाचें आज तुमकां सांगता तें.